होसिया चौथो आवेसूर इस्रायलाचे अपराध आनी शिक्षा. सगळ्या मदीं भ्रष्टाचार. इस्रायलाच्या पुतां धुवानू सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर देशांतल्या लोकांचेर आरोप मांडटा. देशान विस्वाशीपण ना, खरो मोग ना, देवाची वळख ना, आसा फकत लोटीक, सोपूत आनी फोटी, खून, चोरयो आनी पडदुवार. तांचे जबरदस्तेक शीम मेरना. रगत विक्रायतात तशें विक्रायतात. ह्याच पासत देश दूख करता आनी थंय जी येतात त्या सगळ्यांचो जीव विरून वेता. रानवट, जनावरां आनी अंतरळावेली सुकणीं आनी दर्यांतली मासळी पुर्यान नाच जातली. यादनिकां आड. खंयच्याच मनशान कोणाचेरूच आरोप करूं नये, कोणाकूच बेश्टाव नये. तुजेर यादनिका हांव आरोप करतां. तूं यादनिका दिसाच्या उजवाडा तूं आदलून पडटलोय आनी रातच्या काळुकांत तुजे बराबर प्रवादी आदलून पडटलो आनी हांव तुमचे आवयचो नाश करतलो. सुमूर्तीची वळख ना जावन म्हजे परजेचें निसणटण जाता. तुवें सुमूर्तीची वळख सोडून दिली देखून हांवूय तुका म्हजो यादनीक म्हूण वळखून घेवचो ना. तुज्या देवाचे सुमूर्तीचेर तुवें विसर घालोय देखून हांव म्हजे पाळयेन तुज्या भुरग्यांक विसरतलो. जितली तांची संख्या वाडोन गेली तितली चड जाली म्हजेर आड तांची पातकां. जो तांची मोहिमा जावन आसलो ताका सोडून तांणी लोजेची सेवा केली. म्हजे परजेच्या पातकान ते मातल्यात. तांचें खोटेपण वाडलोलें पळोवंक ते आशेतात. जशें परजेक तशें यादनिकांक तांचे वागणुकेक लागून हांव तांकां शिक्षा लायतलों. तांच्या कर्तुबां प्रमाणें हांव तांकां फारीक करतलों. ते जेवतले पूण केन्नाच दादोशी जावचे नात. शिंदोळकी करतले पूण अदीक भुरगीं तांकां आसचिनात. कित्याक शिंदोळकेक लोबदोन तांणी सर्वेस्पराक सोडून दिलो. इस्रायल कुड्या देवाक बसता आनी आपुणूच बश्टवता. शिंदोळकी पोरणो आनी नवो सोरो म्हजे परजेची बुदवंतकाय काडटात. ती आपल्या लोटिंग्याची बूद घेतात. तांची लांकडाची बोडी तांच्या विचारांक जबाब दिता. शिंदोळकेचे वंडवणेक लागून ती वाट चुकतात. शिंदोळकेक लोबदोन ती आपल्या देवाक पाट करतात. पर्वतांचे तेंगशेर ती योदन भेटयतात. सोरू, हिवोर आनी सिंदूर रुखांच्या पोंदाक सावळी शितोळ म्हणून दोंगरांचेर ती धूप लासतात. जोरी तुमच्यो धुवो शिंदोळकेची वाट धरतात आनी तुमच्यो सुनो पडदुवार करतात. तरी तुमच्या धुवांक तांचे शिंदोळके खातीर आनी तुमच्या सुनांक तांच्या पडदुवारा खातीर हांव खास लावचो ना. कित्याक दादले आपुणूच शिंदोळ बायलांकडे भोंवतात आनी देवळांतल्या नायकिणी सांगाती योदन भेटयतात. अशें बूद नासलोली पोरजां घडटनाक पावता. जुदाक आनी इस्रायलाक शिडकावणी. जरी तूं इस्रायला शिंदोळकेक लोबदो लाय तरी जुदानूय तेंच पातक करची कसलीच गरज ना. गिलगालाक वचूं नाकात. बेत आवेनाक चडून वचूं नाकात. सर्वेस्पराच्या जिवाच्यान सोपूत घेवं नाकात. कित्याक
इस्रायल निबोर मानीचो निबोर मानीच्या पाडकुल्या सारको तोर कसो म्हूण सोर्वेस्पोर लांब रुवन चोरवा मैदानार ताका चोरोवंक व्हरतलो. एफ्राईम कुड्या देवाक चिकटून जियेता. आसूं दी ताका. तांची धुमशाणां सोंपली तशी तांची शिंदोळकी सुरू जाता. जो तांची व्हडवीक आसलो ताका सोडून तांचे फुडारी लोजेच्या मोगांत पडल्यात. वादळ तांकां झाडून व्हरतलें आनी तांची सगळीं बलिदानां तांकां फकत लोज घडोवन घेतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परतून आमी मेळुया.